Welcome to Goa 365 English News Bulletin. I am Brian Sequeira and these are the headlines. Bad roads in the state continue to haunt Goans as locals question assurances on road repairs made by MLA's ministers. As Congress still tries to take defecting MLAs to task, Advocate Carlos Ferreira says Speaker must act neutrally on the disqualification petition. However, party not confident about fair play. December likely to continue with wet weather as IMD forecast light rain tomorrow and day after. Temperatures to rise over next 3 days. Naveli Junction continues to be a black spot for accidents as junction lacks proper signages. Despite repeated complaints, authorities nowhere to be seen. Now for the news in detail. The number of accidents are on the rise in the state. Many are due to the poor quality of roads and rash driving. But signboards or lack of them at many junctions too are contributors to both accidents and traffic mess. The junction at Naveli in South Goa is a prime example. Here are the details. आज तुमकां आमी दाखयतात एक नावेलीची जंक्शन आनीक एक जे आसा हे मडगांवची जंक्शन ज्या ब्रिजाचेर स्टार्ट जाता ह्या दोन्ही जंक्शनाचेर आजुनी सायनबोर्ड म्हूण तेन्ना जे सायनबोर्ड आसात ते खंय तरी पडले आसात आनीक ना जाल्यार थंय सायनबोर्डूय ना. आमचे फाटल्यान तुमी पळयतात हे नावेली जंक्शन इतली डेंजरस आसा की हांगा कितली गाडी येतात व्हडली कंटेनर येतात पूण तांकां हांगा खंयच्यान वचपाक म्हूण ते सायनबोर्ड ना. जे लोकल आसात हांकां कळटा पूण हे जे व्हडली कंटेनर ह्या ट्रक घेवन येतात हांकां हांगा कांयच कळना. ते लोक आसात ते फक्त सायनबोर्ड पळोवन वचपाचे पूण हांगा एक सुद्दां सायनबोर्ड ना. हे आतां लावपाचे कोणे PW लावपाचे ट्रॅफिक सेलान लावपाचे काय पुलिसेन लावपाचे काय कन्सर्ट पंचायत लागता या म्युन्सिपालिटी लागता हेणी करपाची हे आजुनी कांय खबर ना. प्रत्येक जण आपल्या वयल्यान दुसऱ्याचे धुकलून उडयता आनी हेच्याच खातीर हांगा एक्सिडेंट जावपाक पावतात. ह्या दोन्ही जंक्शनाचेर भरपूर एक्सिडेंट जातात. क्रिसमस आसा न्यू इयर आसा ह्या बोवाळाक लोकांक कोणाक त्रास जावचे न्हय एक्सिडेंट जावचे न्हय कित्याक कमी जावचे आनीक तांकांय बरी सुविधा मेळची म्हणून लोक मागतात. MLAs and ministers talk about development, but they are not effective in proper ensuring supervision on road maintenance. The newly put signboards at Naveli Margaon Junction has fallen on the ground. Listen to what locals have to say. हांगा ट्रॅफिक मेन जंक्शन नावेलीच्यान स्टार्ट जाता आनी सिटीचो मेन एंट्रन्स जंक्शन ह्या जंक्शनाचे बोर्डाची दशा तुमी आतां पळयात की जालें तें हो बोर्ड थंय पडलेलो आमी आतां आमच्या फ्रेंडांनी मेळून हाडून दवरला. ते बोर्डाची दशा पळयात ट्रॅफिक हांगा जाम जाता व्हडले ट्रॉलर बी येताय पळय ते घुसपताय. नो एंट्री बोर्ड सारको रॉंग बसला. हो बसपा आशिल्लो त्या सायडीक ते बाबडे कांय कळनासतना भितर वयताय थंय फायन घेवन परत येताय. तितले म्हळ्यार ट्रॅफिक जाम आनी कोण येता तो काडटा तांकां मारपा लागता झगडी स्टार्ट. आनी दशा जे केला पळय ते ट्रान्सपोर्ट आहा RTO ते बी पळोवपा जाय आनी डिप्टी स्पीकर हांगसरान मेन वयता डिप्टी CM वयता आनी सगळे हांगसरान वयताय. स्पीकर बाब तो सद्दां वयता हांगसरान काणकोणच्यान बाबडो तो देखून पळयता आनी दशा कितें जाला पळय लोकांक शोरून आमी काम करपा जाय काय आमी बोर्ड करपा जाय काय ते ऑथॉरिटी करपा जाय. आतां ही आमची नॅशनल हायवे म्हणल्यार कितें जाता कुंकळ्ळेच्यान भितरेच्यान ट्रक येता ते नावेली टर्न मारपाचे एक्चुअली लेफ्टान ते बाय मिस्टेक ते मुखार येता आनी हांगा उबी रावतात. हांगा उबी रावले म्हणटकीर तांकां ते खंयच्यान वचपाचें ते दिसपानात आनी ते कॅन्टर व्हडले तेतून भितर कंडक्टर तर हांवें केन्ना पळयलो ना ड्रायव्हर एकलोच आसता आनी ते मागीर रायटान आमच्या फ्लायओव्हराचेर एंटर जातकीर मागीर पब्लीक ताका बॉम्ब मारता ओय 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 करून क्या नहीं कहते जाने का नहीं इधर ब्रिज है अरे म्हणटा मैं भूल से आया म्हणटा मागीर ते परत रिवर्स मारतात आनी परत येता म्हणल्यार एटलीस्ट 25 मिनटां तरी वयतात. म्हणटकीर तांकां हांगा जो सायनबोर्ड आहा न्ही आज 4-5 म्हयने जाले RTO हांगच्यान भोंवता जीप घेवन RTO मागीर ट्रॅफिक सेल ते PI
चार जाणटे होते मातशे मुखार एक झाडा 5 जाण सुमार ते हेल्मेटाक मॅक्सिमम ते हेल्मेटाक फायन मारतात पूण तांकां हो दिसना कंप्लेन दितले म्हणून ही ऑथॉरिटी आमची ही नालायक हे आमचे मनीस. गोवा 365 खातीर नावेलीच्यान रमेश नायक रावत. The bad condition of roads in the state is no more a new issue. Poor quality roads can be seen everywhere in the state, and roads in Bicholi's Maulinge area is no exception. Here's more. It is the government's duty to provide good infrastructure to the people. However, in the case of rural areas, ministers and MLAs seems unbothered about their promises post-elections. The people of Maulinge from Bicholim have been waiting for the proper TED roads. It is a shame that the government, which talks about development, cannot keep its promise and provide basic facilities to the people, charged locals. Watch. कितलीशीच वर्सां जाली आमचो हो रोड जायना. कित्या खातीर जायना तें आमकां खबर ना. आमी फाटल्या फावटी हे रोड जायना म्हणून इलेक्शनाची बॅनर हाडलेलो पण सरकारा कडेन आमी गेले. सरकार म्हणटा NOC जाय पण हो रोड पयलीं गव्हर्मेंटान केल्लो परत ताका NOC कशी लागता तीच कळना. आमी फाटल्या आमदारा कडेन हे केल्ले तो ते सांगतले NOC जाय म्हणून पण तो जायना. आतां कोण हाडयता कसो कित्याक करिना तें आमी नको. आतां आमचो आमदार बरो आहा. कितें त्रास कितें जाता तुमकां हांगासून आतां येता वयता म्हणजे कितलेशेच त्रास जाता. एक आनी दोन न्हू. देवाचे मेन देवाचे रोड हो देव वयता हिसून तो जायना तो हाडयता कोण तरी करपाक. परत कोण पेशंट इमर्जन्सी आसलो ताका त्रास जाता वचपाक. एम्बुलन्स घालपाक सोदिना हांगा 108 रोडार येवचें पडटा. आनी हांगा कितकीशीं घरां आसा सगळीं घरां म्हटल्यार ह्या वाड्यार 50-100 आसतली. परत हो एकच रोड न्हू फूल गांवानच खंयचोच रोड अजून जावना. तुमची मागणी आतां एग्जॅक्ट कितें आसा म्हणल्यार अशी मागणी म्हटल्यार हो रोड बेगींतल्या बेगीन जावपाकच जाय. ह्या रोडाक जायना खातीर आमकां खुबशे त्रास जाता. हो रस्तो आतां तुका कितके वर्सां जाले केल्ल्यार हो आता तो कोणाक खबर आहा पूण हालीं केला मरे तो. पूण पिड्ड्यार कसो जालो. कित्याक घुसऱ्यो वयता किद्याचे वयता लोडिंगाचे वयता हिवाचे वयता मागीर दिवशे आनी व्हडल्यो गाडयो येता हेवटेन हो व्हडले येता त्यो. आनी तुमची हांगासरूच घरां निमा आनी तुमकां कितें त्रास जाता ह्या रस्त्याचे आतां. आतां तर अशें म्हणटा आनी होते आतां वाट आमकां केल्लें न्हू तेन्ना ते नामले आसले तेन्ना ते न्ही मातसो तो होतो रस्तो केल्लो. न्ही आतां हे रस्तो असो आहा न्हू कितें त्रास जाता तुमकां. तुमी येता वयता हेज्या वयरसून जाल्यार कितें येता वयता मागीर आमची उतरास न्हू कशें वचोंक गावना. भरे काय घेवन येवंक जाय आमकां काजी वखदां येवंक जाय. आनी आतां तुमी काजी वखदार हांगासून चलता तेन्ना पांयांक गुणे बी लागता. गुन्हे लागता म्हणजे गुन्हे नीट काय ते होते रस्तो पंचायती करता काय केला तो तांदूळ घेऊन येतो कोण ते मोटरसायकलीन हाडटा आमी. म्हणजे तुमकां चलोन येवंक मेळना. जाता न्हू आमच्यान जाता वजी ते आतां ह्या रस्त्यान आमी वयता. तुमी कितें म्हणटा की करूंक जाय हो रस्तो. करूंक जाय पूण सरपंचान करूं नाका तेंच्यांनी आतां आमी तुमकां निवडून हाडले मत्ता वखद आमी निवडून हाडले रस्ते करता हे करता ते करता म्हूण तुमी सांगता आनी मागीर मत्ता घातली मागीर तुमी कांय करिना. Mahesh Goekar for Goa 365 from Bicholim. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. The Speaker should act judiciously and decide on disqualification petition, but we are not expecting any result. As such, Congress took time to find inputs while drafting petitions and approached the court of law. If Speaker does not rule in our favor, Congress MLA Carlos Alvarez Pereira, a former AG, said. There is already a disqualification petition filed against the 8 Congress MLAs who defected and joined the BJP by the former GPCC President Girish Chodankar. However, Congress is yet to file the petition. When Congress MLA Carlos Ferreira said the party would file its petition within 2 to 3 days, he also made clear that law permits merger of entire party as whole, not the CLP. Congress is filing it in another 2 or 3 days, and that the party president will speak and tell you, because the petition has already been finalized. We are waiting for certain inputs which we got, so that the party president will be more clear on that. So it won't like thrown out like last time. You have to be ready, and I am ready. The speaker will decide in accordance with the judgment of the Bombay High Court. Unless the speaker says,
I disagree with this for A, B, C, D reasons, or I distinguish the Bombay High Court decision for A, B, C, D reasons, which he can do. He can say the Bombay High Court did not consider this point, that point, and they can distinguish a judgment. They cannot refuse to follow a judgment. They can distinguish it, and then they can say, because of this in these peculiar facts of this case it is. But you know how a speaker is generally a party man. So party muni sahatanna, and we know often, but we don't say it because we expect the speaker to decide judiciously. So judicial mind gettanna, he is expected to take a decision. But we are waiting to expect the worst. If we get the worst, trust me, it will be tested in court of law. What is the correct position of the legal interpretation of a merger in this kind of a case? If 2/3 merger of the CLP from Goa is a merger of the party, then according to me, the whole Indian National Congress should be BJP today. That is merger. You understanding? A merger cannot be my branch office has gone, the whole party is gone. It can't be. That's a merger. The merger must be of the original political party, not of the CLP. Meanwhile, former GPCC President Girish Sodankar has alleged that the Speaker is delaying hearing on his disqualification petition. There is no reply from the Speaker's office and the notices are not issued to respondents, the 8 Congress defectors. Sameep Narvekar for Goa 365 from MAPSA. Opposition not only in the state but nationally as well has been struggling to make its resistance felt, and the problem mainly lies with the individual parties. Goa Forward Supremo Vijay Sardesai charged while hitting out at revolutionary Goans over remarks on his participation at the Bharat Jodo Yatra. Here's more. Revolutionary Goans in a press conference earlier in the week had attacked the sole Goa Forward MLA for his participation in the Bharat Jodo Yatra. Following his return, Vijay Sardesai hit back at the RGP, charging that his very own party leaders visit NDA allied parties. Vijay further iterated that Goa Forward is indeed an ally of the Congress and that his visit to Rahul Gandhi wasn't anything surprising. Bharat Jodo म्हणटा तें एक नॉन पॉलिटिकल वॉक अशें म्हणून काँग्रेस पार्टीन सांगिल्लें आहा. आतां हांव गेलो आनी ते भारत जोडो यात्रेन इंदोराक सहभागी जालो. हांव इंदोराक पार्टिसिपेट भारत जोडोन जातकर मुख्यमंत्र्याक आनी बीजेपीक दुखलें आनी ताजे बरोबर ते रेव्होल्युशनरी गोवनाक दुखलें. ते म्हाका समजना कित्याक तें. अरे हांव गेला आनी एकनाथ शिंदेक मेळून एनडीएच्या एलायक मेळून हांव मेळ्ळा म्हज्याच एलायक त्याचे बरोबर हांव प्री पोल अलायन्स केल्लें. सो राहुल गांधीक वचून जर विजय सरदेसाय मेळटा, गोवा फॉरवर्ड पार्टीचे जे कॅन्डिडेट अलायन्सान आशिल्ले ते मेळटात आनी ताजे बरोबर चलतात, जाल्यार बीजेपीक आनी रेव्होल्युशनरी गोवनाक दुखता कित्याक? काय ओपोजिशन युनिटी कितें जाता जी आमी करूंक सोदतात, जी आमचो सदांच हावेस आहा की ओपोजिशन सगळे एक जावचें म्हणून, ही ओपोजिशन युनिटी खंय घडटली गोंयांत म्हणून पयलींच पोटान बी दुखपाक लागलें काय? Vijay also attacked the government over its failure to carry out its duties diligently. The government is only busy organizing events while Goans suffer from long traffic jams. Even courts have to intervene due to the failure of the government, Vijay charged. Listen. सगळ्या जाणांक की पेट्रन सेंट ऑफ गोवा म्हणून आमचो सान फ्रांसीस सावेराक सगळे लोक वळखतात, गोंयचो साई म्हणून. आतां ताजें फेस्त जाता आनी ताजे पयलीं नोवेलां जातात. ही कितें नुयतात न्ही, सगळे वर्सां जायत आहा. आज जर तुवें पळयलें जाल्यार पिलारच्या सायडीन रोड डिगींग चालू आहा. रोड डिगींग कोण करता? अंडरग्राउंड केबलिंग करता. 500 मीटर केलां. कंप्लीट ट्रॅफिक जॅम आहा. म्हजे कॉन्स्टिट्युएन्सींतल्यान लोक नोवेलांक वतात, चलत वताले. हे खेपे लॉ एंड ऑर्डर इश्यू, सेक्युरिटी सारकी ना म्हणून इगर्जेन पसून सांगला खंय चलत वचूं नाकात. सो बेसीक अशें जाल्लें आहा की जें ट्रॅफिक कंजेशन कुठ्ठाळे जाता, इफीच्या नांवान पुलीस सगळे इफीक आहा म्हणून म्हाका एक्सक्यूज दिताले. आतां इफी सोंपली, अजून मेन कंजेशन कित्याक जाता? फेस्त जातलें म्हणून सरकाराक खबर नाशिल्लें. मुख्यमंत्री कॅम्पेनिंगाक भोंवता हांगा खंय गुजराताक आनीक MCD इलेक्शनाक दिल्ली, आनी काल ताणें ट्वीट केलां की जे पक्षी मायग्रेट जावन येतात ते एक टुरिस्ट म्हणून, ते बद्दल आमचे अतिथी म्हणून, आनी ताका आपूण वेलकम करता म्हणून. अरे ते टुरिस्ट बी येतले, हे जे पक्षी येवपाचे आहा ते नॅचरल, ते येवपाचे आहा ते येतलेच.
तुवें इन्व्हिटेशन ट्वीट केलें म्हणून तें एक्स्ट्रा येवचें ना. मेन कर म्हणटा तें थंय पयलीं लक्ष घाल. सरकार आसा म्हणटच दाखयात. ते कोर्ट सगळे कडेन इंटरव्यून करचें पडटा. कोर्टान इंटरव्यून केला काल लावड म्युझिक नाका म्हणून. सो बेसिक ट्रॅफिक सर्क्युलेशन सगळ्या कडेन कंजेशन जाता. हें करपाक सरकाराचें कसलेंच लक्ष ना. सरकार फक्त इव्हेंट करपाक लागला. Sandeep Tuekar for Goa 365 from Margao. Following the encroachment drive by Murmugaon municipality in Vasco, market vendors have retaliated against the council, demanding that their goods be returned. The vendors have suggested that they either be shifted to a proper market facility or be given demarcated areas to step up their shops. The council has agreed to set up a meeting tomorrow to discuss the issue. Here's more. Vendors in Vasco raised an uproar after the Marmugao Municipal Council raided encroaching vegetable shops. The vendors demanded that the seized goods be returned and that MMC provide proper demarcation of area to set up their shops. The vendors charged that while action is being taken on local vegetable sellers, vehicles from outside the state park and sell vegetables illegally along roadsides. आमचं डिमांड एकूच आशिल्लो की आमकां दुकानाच्या भायर तुमी लायन मारून दिया. त्या लायनीच्या भायर आमी बसना. एक जालें. आनी दुसरें म्हणल्यार आमचो कमीत कमी 4-5 लाखाचो माल भरून येयला ते 3 दीस जाले. आमी कितें म्हणटा आमचो जो माल भरून येयला पळय न्हू तो माल तुमी फायन मारात. आमचो तो माल सोडात. तुमी तो आश्रमान व्हरून फुकट दिवं नाका. तुमी जर दिता आश्रमान तुमचे पदरचे पयशे करा तुमी दिया तुमचें नांव करा. तो आमचो माल तुमी उबारून व्हरता 4-5 लाखाचो आनी अनाथ आश्रमाक वाडटा. हे चुकीची गोष्ट. एक जालें. दुसरें म्हणल्यार आतां हांगाच पळय हे सायडीन बिल्डींग आसा. ते बिल्डिंगेच्या भायर लोकांनी एसी दवरला कोणें आनी कितें दवरला सायडीन हांगा दिसती पडटा. तें जालें. इनलिगल लोकांनी शेटर घातला तेजेर तुमी कांय एक्शन घेवना. नुस्त्या मार्केटान तुमी फाटीं एक न्यू घरात घातलें पळय इनलिगल तेजेर तुमी कांय एक्शन घेना. मागीर ते परशुरामान कंप्लेन करता की मागीर तुमी एक्शन घेतली. परशुराम सुरू नाका. तशेंच इनलिगल टीव्ही गुंद लोकां कडेन गाडे आसा. दादी बाप सरकारान तांकां जागो दिलो बरो. 24 गाड्या आसा लिगल. ते गाडे एक्शन अशें वाडले. 34 गाड्या दवरात बाकीचे गाडे काडात. म्हणजे आतां जालां कितें आमचे ते ओल्ड जे आमचे ते वेंडर आसा ते भायर पडला आनी न्यू असो गाडे करता न्यू वचतोय भायर लोक आनी त्या कारणान मागीर आमकां गिरायक जायना. दुसरें म्हणल्यार वन्नापुरी म्हण लक्ष्मी पेटमा पाकडे म्हण लायक ते EMS गाडी घेता आनी फूड लायता आनी ते थंय अख्खी गर्दी येता आनी ते फ्रूट थंय घेता आनी आमकां हांगा गिरायक जायना. आमी म्हणून टॅक्स फारीक करता म्युनिसिपालिटीक. The MMC Council, on the other hand, has agreed to discuss the matter further. MMC Chairperson Leo Rodriguez, while speaking to the media, said that the encroachment drive was necessary and that further clearance of obstruction in and around Vasco would be done. Listen. मार्केटान येयल्ले आमचे मार्केटाचो तो प्रेसिडेंट आनी तेजो बारा तो प्रशांत भाई तो येयल्लो. तेणें आमकां सांगलां की तेंचे आमी तांकां उलयले की ते म्हणटा आमकां पत्तो स्वता नाका भाजी भायर लायल्या. आमी तांकां सजेशन दिलां आनी ते आतां पत्तो तांकां आपयलां आमी फाल्यां परत तांकां मिटींग घेतली आनी तांकां आमी वेवस्थीत बसयतलो. तेंची डिमांड कितें आहा? तेंची डिमांड कितें आहा लायनमॅन दी लायनमॅन दी म्हणल्यार आमी तेजेर सजेशन घेतले आनी आमी बसतले आमचे कावन्सिलर मसल बसून आमचे स्टाफ बी बसून आमी तेजेर उलयतले आनी ताका मागीर तांकां कितें आहा तेजें सोल्युशन काडटलें. तुमी ड्रायव्ह केला वास्को मार्केटान बट बाकी कडेन आमकां फूल वास्को हेतून वचून दिसतात गाडे जावं तेचे तुमी सद्या मार्केट म्हाका क्लीन करपा लागले. मार्केट हांव सद्या क्लीन करतलो मागीर भायर आवट आहा तेच्या मागीर चोयतलो तेजे हांव घेतलो काळजी कितें. Sandeep Tuekar for Goa 365 from Margao. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. The migrant population in and around this Usgaon area has raised the hackles of locals. Some do not have identity cards and have built houses on government land. The area is a mess and no proper way for sewage water to flow. Here's more on this story. As per locals, both Comunidad and government land has been encroached upon. As the population has continued to grow, so have the houses. But at the same time, people fear the increase in crime and spread of disease in this area where more than 1,500 houses of migrants exist.
Listen to local social worker Suraj Garad has to say. हांगा गुन्हेगारी वाडपाची शक्यता आसा. गुन्हेगारी बरोबर रोगराई वाडपाची आसा, कारण तांकां अजून पर्यंत हें केलें ना, ड्रेनेज सिस्टम ना, कांय ना. आनी पंचायतीक हो नॉमिनल टॅक्स मेळटा, तें पंचायतीन हांव पंचायती कडेन रिक्वेस्ट करता, हे गव्हर्मेंट लँड आनी जी कम्युनिटी लँड आसा तेंचो एसेटमेंट करचो आनी तिंगा सारके नॉमिनल टॅक्सीस भरचे, जेणे करून पंचायतीक कितें तरी फायदो जातलो. मोस्टली हांगा जो 50% आसा, 50 म्हणटा 90% आसा ते आवटसायडर हे केल्ले आसा, एक्वायर केल्ली आसा. ही कोमुलतात म्हूण आनी गव्हर्मेंट लँड, इवन चडशी उजगांव पंचायत कोमुलतात लँड आसा आनी धारबांदोडा आसा पळय ती गव्हर्मेंट थोडी लँड आसा, ती भायल्या लोकांनी हांगासर एक्वायर केल्ली आसा. आनी कितें जाता, जे कोण पॉलिटिशियन आसा तेंच्यांनी जे वोट बँक म्हणून तेंचो वापर केल्लो आसा. आनी दुसरें कितें जाता, इतले लोकांची हांगा लोकवस्ती आसा, जवळ जवळ हांगा म्हणल्यार 1 ते 1,500 घरां बांदलेली आसा, प्लस आमच्या धारबांदोडा पंचायत जवळ जवळ 500-600 घरां आसा. पूण हांगा आतां तांकां कितें जालें, बरें वायट जालें जाल्यार क्रिमिटोरियल ना, कितें करतलो क्रिमिटोरियल तांकां फोंड्या वचचें पडटा. The Panchayat has given numbers to about 500 to 600 houses for the purpose of collecting revenue. They have also been given water and electricity connections. However, those who do not have the necessary documents have not been given numbers, Usgaon Sarpanch said. Listen to Narendra Gaokar. रेव्हेन्यूक लागून घरां रजिस्टर करपाक घेतले आमी, पूण थोड्यांचे कांयच ना, ती आमी घर रजिस्टर करूंक शकना. जेंचे कितें आसा कोमुलदादीन तेंच्यांनी घरां बांदल्या नाल्यार जागो घेवन घरां बांदल्या, ती आमी आतां रजिस्टर करूंक घेतल्या आनी चडशी एक 400-500 घरां आमी रजिस्टर केल्या. तांकां उदकाचें आनी लायटीचें कनेक्शन दिवन हें केलां. कोमुलदादीन दिल्यात तांकां जागा, कोमुलदादीन दिल्या तांकां जागा. आनी थोड्यांनी एन्क्रोजूय केल्या. उजगांव आमच्या पळय, उजगांव पंचायत आमची 11 वार्डाची पंचायत, कळ्ळें न्ही. भितर 9 तरी वार्ड अशे आसा की भितर सगळे लोकल आसतले. Krishna Naik for Goa 365 from Usgaon. Now for some sports news. The group stage F is just about to end and the race to qualify to enter the round of 16 has become intense. Croatia, Morocco, Belgium and Canada are neck to neck for qualifiers as these three teams stand a good chance to move into the next round. So far, Croatia is on the top of this group while Canada is out of the tournament. Morocco and Belgium are now eyeing the final qualifying spot. A win or draw, both will be sufficient for Croatia to get through the knockouts. But in case Croatia loses and Canada beats Morocco, then goal difference will come into play and will decide the second qualifier. Morocco needs at least a draw against the already eliminated Canada, and they will be through the next round irrespective of the results of the other group game. Belgium would need a clear win against Croatia, but if they end up in a draw, then Belgium will have to wait for the result of the other game. However, it will be all over for them if Morocco beats or plays out a draw with Canada. Bureau Report, Goa 365. Now for the weather. While November ended on a wet note, December is likely to continue the trend as IMD has forecast light rain at isolated places in the state on the 2nd and 3rd of this month. Temperatures too are expected to see a gradual rise of about 2 degrees Celsius over the next 3 days. Here's more on the weather. With easterly winds bringing moisture, Goa is likely to see light rain at isolated places over the state on the 2nd and 3rd of December, followed by dry weather thereafter. However, following a brief drop in temperatures, a rise of 2 degrees Celsius is likely to occur over the next 3 days, stabilizing thereafter. Light haze and fog too will be likely during the early hours of the day. Maximum and minimum temperatures in the meantime will hover around 33 degrees Celsius and 22 degrees Celsius respectively. Rain likely on the 2nd and 3rd. Dry weather to follow starting 4th. Light haze fog likely. Rise in temperatures by 2 degrees Celsius. Maximum minimum temperatures 33 degrees Celsius and 22 degrees Celsius respectively. Bureau Report, Goa 365 with inputs from IMD. And with that, we have come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log into our website www.goa365.tv. Take care, stay safe, and keep watching Goa 365.